आराधन आराधन स्वादिक sacramenta आराधन आराधन स्वादिक sacramenta भक्तिमाना कालत्या काळजा भक्तिमाना कालत्या काळजा करतां तुका नमन आराधन आराधन स्वादिक sacramenta आराधन आराधन स्वादिक sacramenta भक्तिमाना कालत्या काळजा भक्तिमाना कालत्या काळजा करतां तुका नमन करतां तुका नमन 예수의 예수 그리스도 भक्तीन मानान हे आराधन करूंक आम्ही हांगासर तुझे समोर आसा तो जावन आसा देव आनी सर्व मान फावो जाल्लो देव आनी हे सत आमी वळखून घेवन तुका फावो आसलेलो मान आमी दिता आसतना तुका मान दिवचे खातीर तूं देव म्हूण वळखून सरपडून तुका नमस्कार करता आसतना वय हे देवा तुज्या बेसामांनी आमी भरता तुजे सक्तेन आमी भरता आनी तुजी भरपूर आशिर्वादां आमकां फावो जातात तुज्या वर्त्यापणा मुखार आमचे कलतेपण वळखून घेवन तुझे समोर आमी येता वै देवा तुझे विनय आमी कितेंच न्हय तुझे विनय आमचे जिवीत ते मुखार वसना तुझे विनय आमचे प्रयत्न ते निर्फळ जाता हे कलतेपणान आमी वळखून तुझे सरशी येता तेन्ना आमचे कलतेपण तूं पळयताय आनी तुजो आधार दिवन तुजे सत्तेन बरोवन तुजे पदवेन आमकां बरोवन आमकां तूं वर्ती करताय आनी देखूनच ह्याच विश्वासान हें आराधन करूंक आमी हांगासर आसा हो आमचो विश्वास पळय आनी जे विश्वासान आमी उसारता जे विश्वासान आमी मागता ते आमकां फावो कर जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालयतां तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालयतां हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकतां आराधन आराधन स्वादिक sacramenta आराधन आराधन स्वादिक sacramenta भक्तिमाना कालत्या काळजा भक्तिमाना
घालत्या काळजा करता तुका नमन करता तुका नमन हे मोगाळा जेजू या संसारांत अंकाराच्यो सक्ती जायत्यो आसात उजवाडाच्या सक्त्या विरोधांचे झुज चलूनच आसा या वक्ता ये जेजू या अंकाराच्या सक्त्या विरोध झुजोंक आमी पयल्यान पयले उजवाडान भरची गरज आसा उजवाडान जियोवची गरज आसा आमच्या काळजा मनांत आसलेलो तो अंकार पयस वेची गरज आसा आनी त्या देखून तुजे सरशी उजवाडा सरशी आमी आयिल्ल्या या अंकाराक लागून हे जेजू आमची वाट सुकता आमचे पैन ते सवकास जाता खंयसर खंयच्या वेळार खंयच्या शेवटाक आमी पावोंक जाय थंयसर वचून आमकां पावोंक जायना आनी त्या देखून निरंतर तुज्या उजवाडान आमची वाट उजवाडावची तुज्या उजवाडान आमची मत उजवाडावची गरज आसा हे जेजू या दिसा तुजो उजवाड आमकां तूं दी हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक तूं फावो कर या तुज्या उजवाडा वरवीं जो अंकार आमचेर आयिल्लो आसा आमच्या कुटुंबाचेर आयिल्लो आसा समाजांत आयिल्लो आसा आनी ज्या अंकाराक लागून आमचें जिवीत आमी कश्टांचें केल्लें आसा तो अंकार पयस कर आमचे कश्ट तूं पयस कर आनी ह्या खातीर तोच उजवाड तोच संवसाराचो उजवाड म्हणून हांगासर वळखून पातयेवन आयिल्ल्या ह्या हर एकल्याच्या काळजा मनांत तुजो उजवाड फांकय आनी ह्या उजवाडान सदांच आमी संतोश पावोंक ह्या उजवाडान सदांच सोलोवंक ह्या उजवाडाच्या बळान अंकाराच्या सर कृत्यांक आमी पयस करूंक सर सक्ते विरोध झुजोंक तूं आमकां साध्य कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी परतून मागता संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो तुका मेळ्ळो काशेतांव आत्मीक सकत लालेतांव तुका मेळ्ळो काशेतांव आत्मीक सकत लालेतांव हर एक दिसा भोगोंक शांती आमी अत्रेकता आराधा आराधा स्वाधीन सक्रामेंता आराधा आराधा स्वाधीन सक्रामेंता भक्तिमानान घालत्या काळजा भक्तिमानान घालत्या काळजा करतांव तुका नमन करतांव तुका नमन हालेलुया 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 वडलां म्हणात हालेलुया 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 हालेलुया
मुघल भावांनो आणि बहिणींनो, या पवित्र सक्रामंता समोर आमच्या देवा समोर आम्ही आसाव. जर आम्ही कीर्तन काढलें जाल्यार 33वें कीर्तन 22वी वळ अशें म्हणटा, तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो बरवसो. कित्याक तुजेर दवरता आमचो बरवसो, त्या देखून तुजी दया आमचेर देवो. आनी ह्या वर्सा आमी पळयता जुबलेवाच्या वर्सा पापा साहेबान आमकां दिल्लो विशय आसा, बरवसो आमकां निराशी करिना. बरवसो आमकां निराशी करिना मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. आनी त्या देखून जो बरवसो दवरून हे देवा तुजी दया आमकां जाय, हे देवा तुजे दयेन आमकां बर, हे देवा तुजी दया आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, युवाजनांचेर, कश्टांत आसलेल्यांचेर, बेकारपणांत आसलेल्यांचेर, विविध समस्यांक वळख जाल्लेल्यांचेर, विविध पिडेंत वळवळतेल्यांचेर, विविध रितींच्या कश्टां अंकारांत आसलेल्यांचेर तुजी दया देवो म्हणून आमी मागता आसतना मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी दवरलेल्या त्या बरवशाक लागून ताची दया आमचेर आनी ज्या कोणाचेर आमी मागता तांचेर देंवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या कीर्तन घरांत उसारलेलीं ती उतरां आज आमी परत परत उसारया आनी आमचो भावार्थ ह्या उतरांचेर कंसून काळजाच्या गुंडा येतावन ही उतरां आमी उसारया. आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, केदाळ देवाचें उतर आमी उसारता. तें देवाचें उतर कित्या खातीर तें आमकां देवान दिलां, कित्या खातीर ह्या पवित्र पुस्तका मुखांतर तें उतर आमचे समोर दवरलां, कित्या खातीर तें उतर आमकां धाडलां, तें उतर आमचें तें जारी जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, त्याच भावार्थान, त्याच विश्वासान ही उतरां आमी परत परत म्हणया. म्हज्या उपरांत तुमी वडल्यान म्हणचें, तुजी दया, तुजी दया, तुजी दया, तुजी दया आमचेर देवो, आमचेर देवो, आमचेर देवो, आमचेर देवो, तुजी दया, तुजी दया आमचेर आसो, आमचेर आसो, तुजी दया, तुजी दया कश्टांतल्यांचेर आसो, कश्टांतल्यांचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया काम सोदतेल्यांचेर आसो, काम सोदतेल्यांचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया पिडेस्तांचेर आसो, पिडेस्तांचेर आसो, तुजी दया, तुजी दया आमच्या भुरग्यांचेर आसो, आमच्या भुरग्यांचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया आमच्या भलायकेचेर आसो, आमच्या भलायकेचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया आमच्या संसाराचेर आसो, आमच्या संसाराचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया आमच्या पवित्र सभेचेर आसो, आमच्या पवित्र सभेचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया सर काजारी जोड्यांचेर आसो, सरकाजारी जोड्यांचेर तुजी आसो, दया, तुजी दया समस्यांत आसलेल्यांचेर आसो, समाचार आसलेल्यांचेर जावं, तुजी दया, तुजी दया हांगासर विविध कारणांक आयिल्ल्यांचेर आसो, हांगासर विविध तुजी कारणांक दया आयिल्ल्या खातीर आसो, तुजी दया आमचेर आसो, आमचेर आसो, तुजी दया तुजी दया आमा सोमेस्तांचेर आमा आसो, सोमेस्तांचेर आसो, तुजी दया तुजी दया आमचेर आसो, आमचेर आसो, सर्वेस्परा, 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 ये देवा, ये देवा, ये देवा, ये देवा, तुजी दया, तुजी दया आमचेर आसो, आमचेर आसो, आमचेर आसो, आमचेर आसो, कित्याक कित्याक तुजे दवरता आमचो बरवसो, तुजे दवरता आमचो तुजे बरवसो, दवरता आमचो बरवसो, तुजे दवरता आमचो तुजे बरवसो, दवरता आमचो बरवसो, तुजे दवरता आमचो तुजे दवरता आमचो बरवसो. बरवसो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमी समजता उबे रावया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. कीर्तनकार मवता नाल्कने कीर्तनांत 5वे वळींत अशें म्हणटा, ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर लाया. जायते फावटी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो अनुभव आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार, आमची नदर सडावत जावन खंय आसता, खंय आसता. जर कितेंय पिडा म्हाका आसा जाल्यार
म्हजी नदर ते पिडेचेरूच आसता 24 वरां हांवें त्या पिड्या विशयांतच हांव चिंता कितेंय समस्या आयले जाल्यार त्या समस्यांचेरच म्हजी नदर हांव खंचयतां आनी त्या देखून हांगासर येवचे जायते भक्तेक म्हणटात पदा म्हाका राती न्हीद पडना आनी न्हिदेंत तेंच चिंतना म्हज्या समस्या विशयांतच म्हाका चिंतूंक येता पळय म्हाका बाबान आनी भयणीनो जे कश्ट आमकां आसात जे उणेपण आमच्या जिवितांत आमकां दसता जे समस्या आमच्या समोर आसात सडावत जावन आमची चिंता आमची दिश्ट आमची नदर तांचेरच आमी कोंसून दवरता म्हगळ बाबान आनी भयणीनो आमच्या कश्टांचेर नदर घालून कोंसून रावन आमी रावल्यार आमचे कश्ट पयस वचनात आमचे समस्या उणे जायनात आमची करंदाय सोण आमचे तान वेगळी रावना आज आमकां किर्तनकार म्हणटा तुमचे सगळ्यो राटावळ्यो तुमची सगळी कंत तुमची सगळी कितें इराराय आसा ती सगळी एके कडेन बगलेक दवरा किर्तनकार म्हणटा ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. आनी तुमचे मुखामळ मगाळ बाबान आनी भयणीनो परजळतले तुमचे जिवीत परजळतले तुमच्या जिवितांत परजळ येतलो अंकार तुमकां सोन्न वेतलो परत किर्तनकार म्हणटा लजेन तुमची तकली तुम्ही केदेंच पोंदा घालची नांत लजेन तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदेंच घालची नांत कितें हांव मर्यादेचें आसा कितें तुमकां उणें म्हणून लेखचें तुमच्या जिवितांत आसा तें सगळें सर्वेस्पर देव कान उडयतलो कान व्हरतलो आनी तकली वयर घालून धैर्यान चलोवंक अभिमानान चलोवंक जे कितें गण देवान तुमकां दिलां ज्या अभिमानान तुमी जियेजय म्हणून तो आशेता त्या प्रमाणे चलोवंक तो तुमकां फावो करतलो एक घडीभर आमची नदर मकाळ बाबान आनी भयणीनो ह्या उड्या रुपारसच्या ह्या क्रिस्ताचेर घालया ह्या सोम्यांचेर घालया आमची नदर आनी सोम्यांची नदर सांगाता मेळटा आसतना आमची भवार्थाची नदर आनी सोम्यांच्या सक्तेची नदर सांगाता मेळटा आसतना आमच्या विश्वासाची नदर आनी सोम्यांचे पदवेन भरलेली ती नदर या दोन्ही नदरेची मिलाखत जाता आसतना मगाळ बाबान आनी भयणीनो अजापां घडतात असर्यां घडतात आमच्या जिवितांत व्हड कृत्यां जातात जे कितें असाध्य म्हणून आमी चिंतलें तें सगळें आमच्या जिवितांत साध्य जाता जी अंतकाराची कश्टाची मोडां आमकां आवरत घालनासान ती आमचे तान पयस वेतात तर असल्या नदरेन ह्या आमच्या सोम्यांक आमी पळोवया ताची नदर आमचेर आमची नदर ताचेर पडोवन दी आमी सक्तेन भरतल्या आमी कुरपेन भरतल्या ओ सोमी जेजू क्रिस्त आमकां आदार दिवंक सदांच आशेवचो आमकां आदार दिवच्यान संतोष पावचो ताचो आदार घेवन जिवीत जियेतल्यांक थंय व्हड असर्यांक करचो ओ जेजू आमकां सक्तेन बरोवंक आशेता आनी ताचे तान वाळची ती सकत जावन आसा मगाळ बाबान आनी भयणीनो तीच पवित्र आत्म्याचे सकत
कोण ताचेर बाबरतान नदर घालता आनी जेन्ना ताची नदर आमचेर पडटा ताणें आमकां दिवचें धेणें तवळ, ताणें आमकां दिवचें सकत जावन आसा त्या पवित्र आत्म्याचे सकत. एक घडी भर ह्या जेजूचेर नदर घाल. ताणें ताचे पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमकां बरच्याक आमी मागया. ताचे तावन बापा तावन वळोन आयलेलो पवित्र आत्मो आमकां राखून दी, आमकां सांबाळून दी, आमकां प्रेरण दिवन दी. ज्या कश्टांत आमी आसा त्या कश्टांतले भायर येवंक आमची वाट आमकां वाट दाखोवंक दी. जी कोण विविध गरजां खातीर हांगासर मागोवंक आयलेले आसात तांच्या गरजांनी हो पवित्र आत्मो पावोवन दी. आनी ह्या वरवीं ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं ह्या जेजू वरवीं सगळें बरेंपण जावंक दी. तर ह्या समयान दिवच्या पवित्र आत्म्याक आमी मागून हें गीत आमी गावया. धेण्यांच्या दातारा. आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे हात आमी उबान धरया आनी विश्वासान व्हडा भावार्थान पवित्र आत्म्याक आमचेर आमी मागया. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या बोधवेदारा. वडलां म्हणया देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या बोधवेदारा. जाणवायेन तुझ्या बरमोनाक मोजा, कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुझ्या बरमोनाक मोजा, कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. दावार्थ गुण कर, तू भाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तू निवार. भावार्थ गुण कर, तू भाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तू निवार. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्या तो जावन आसा सकत सर्गेच्या बापा तावन आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तावन आमकां मेळची ती आज हांगासर तुझे सक्तेक लालेवन आयलेल्या तुझे प्रेरण घेवंक आयलेल्या तुझे सक्ते तावन बरोवन सगळे बरें करूंक वायट फूट करूंक समस्या फूट करूंक आणि त्या समस्या तावन तुझे सक्तेन भायर येवंक हांगासर आयलेल्या या हर एकल्यांक तांच्या तांच्या कश्टांत तांच्या तांच्या पिडेत तांच्या समस्यांत तांणी भायर येवंक आणि ज्या बरेपणा कशें वसोवंक ती अद्रेकतात जे बरेपण तांचें न्हय जे बरेपण तांच्या भुरग्यांत न्हय जे बरेपण तांच्या कुटुंबांत जे बरेपण तांच्या शेजारा येवचें म्हणून ती आशेतात हे पवित्र आत्म्या तुझे प्रेरण दिवन हे पवित्र आत्म्या तुजो उजवाड दिवन हे पवित्र आत्म्या तांकां सक्तेन बरोवन त्या बऱ्यापणा कुशीं ताणें वचोवंक आशेवच्या ताणें पावोवंक आशेवच्या त्या बऱ्यापणा कुशीं तूं तांकां पावय म्हणून तुज्या लागीं मागता हे पवित्र आत्म्या जी वायट सकत तांकां रेवट घालून आसा जी अंतकाराची सकत तांची वाट सुकोवन आसा तुजे सक्तेन तुज्या उजवाडान ती सकत नाश कर त्या वायटाच्या सक्तेतान तूं तांकां मुक्त कर आणि तुजी सकत मात्र तांकां मेळोवन दी आणि तुजे सक्तेन तांणी बरेपण आसच्या कुशीन समकोवंक आणि तांणी आशेवचें जोडोवंक या तुज्या सक्ते वरवीं तांकां साध्य कर हे पवित्र आत्म्या तुज्या सक्त्यान तांकां भर तुज्या ध्यानांनी तूं तांकां भर आणि ह्या खातीर भरपूर मापान तांचे ते तूं देवून ये गरजेत असलेल्या ते देवून ये आखांतांत असलेल्यांचे देवून ये कोणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा तांचे तूं देवून ये म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुजी ससाय मी मागता आमचे देवून ये म्हणून मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका समयान जिसो होगलाब तुका समयान जिसो स्तुति तुका समयान जिसो जय तुका समयान जिसो वंदितां तुका समयान जिसो आराधनां तुका समयान जिसो आमी देवाचें उतर आयकुया धर्मदूतांचीं कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 10:30 आणि 4 तावन वळी तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवाता सगळ्या मनशां असो सुमे म्हणटेल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात जुवावन स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलेयांत सुरू जावन आख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान ते तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवसराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो देवाचें उतर हें आमी समजता बसया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हें एक चिंताप या हें एक उतर तुमी तवळ तवळ
आयकलां जावंक पुरो या वाचलां जावंक पुरो तें कितें म्हळ्यार सकट धर्म एकच आयकलांगे सांगलें हें चिंताप तुमच्या मतींत आसा गे सकट धर्म एकच म्हळ्यार चिंताप आसा गे थोड्यांच्या मतींत तें आसोंक पुरो आनी ह्या धर्मा विशांत आनी एक गजाल सांगलेली आसा तें कितें म्हळ्यार आमकां कळीत आसा दुसरे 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 धर्म आसात आनी एक रितीन तेंच चिंताप अशें दिल्लें आसा तें कितें म्हळ्यार त्यो सकट दुसऱ्यो दुसऱ्यो वाटो पूण एकच देवा कुशी त्यो आमकां पावयतात म्हणून त्या देखून तुवें खंयच्याय वाटेंतल्यान वचयत तुका गरज आसलेल्या वाटेन तुवें वचयत आनी त्या देखून तुवें थंय वचून पावयत तसलें एक चिंताप दिल्लें आसा ताकाच लागून आनी एका रितीचें चिंताप दिल्लें आसा तें कितें म्हळ्यार खंयच्याय धर्मान सांगूंक जायना गे आमच्या धर्मांत संपूर्ण सत आसा म्हणून खंयच्याय धर्मान सांगूंक जायना गे संपूर्ण सत आमचे थंय आसा म्हणून तसो अर्थ कितें म्हळ्यार हर एका धर्मांत सत शिंपडावन आसा असलें एक चिंताप आमच्या जिवितांत जायतो प्रभाव घालता न्ही जायतो प्रभाव घालता प्रत्येक जावन आमी पळयता आतांच्या दिसांनी काजारां जातात आनी त्या काजारांक डिस्पॅरिटी ऑफ कल्ट म्हणटात म्हळ्यार हेर धर्मांच्या चेडवां लागीं या चेड्या लागीं आमच्या कॅथोलीक धर्मांच्या चेड्यान या चेडवान काजार जावचें ताका कितें म्हणटात डिस्पॅरिटी ऑफ कल्ट म्हणटात तसलीं काजारां जावचें आमी पळयता आनी तसल्या काजारांक आवय बापाय जावं दी आनी पवी सभेचे वडील जावं दी कितें अडखळ हाडटात जाल्यार तांकां समजयतात जाल्यार तांणी सांगचें आसा कितें म्हळ्यार आफ्टर ऑल सकट धर्म एकच तो एक मनीस आमी एक मनीस आनी असलें एक चिंताप दिवन जें कितें तीं करतात ताका एक समाजायीस म्हणटा आमी दिवचें आमी पळयता मगर भावानो आनी भयणीनो असल्या चिंतपांत आसलेल्या आमकां आयचें देवाचें उतर आमकां एक वेगळेंच चिंताप दिता तें चिंताप कितें तें आमी सोदून काडया ताच्याकी पयलें आतां जें कितें हांवें चिंताप लोकां लागीं आसा म्हूण सांगलें पळय त्या चिंतपाक एक कारण आसा कारण कितें म्हळ्यार आतां आमी आयकल्लें देवाचें उतर जायत्या जाणांनी हेंच उतर त्या चिंतपाक पुरक म्हणून काण गेल्लें आसा तें चिंताप कितें म्हळ्यार हांगासर आसा पेद्रून सांगलेलीं उतरां देव पक्षपाती न्हय देव पक्षपाती न्हय आतां म्हाका तें स्पश्ट जालें म्हणटा ताज्या उपरांत तो म्हणटा जो कोण देवाक भियोन चलता सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता समान न्ही गे खंयच्या धर्मांत आसल्यार एकच खंयच्या धर्माचे चिंताप घेतल्यार एकच तो देवाक मानवता खाली एक कंडिशन कितें म्हळ्यार ह्या देवाच्या उतरा प्रकार ताणें बरें आसलें तें केल्यार जालें सारकें आसलें तें केल्यार जालें
देवाक भियोन चल्ल्यार जालें ताणें खंयच्या धर्मांत आसल्यार कालें परवा ना कन्फ्युजन जालें गे आर यू कन्फ्युज्ड कन्फ्युजन जालें न्ही गे देवाचें उतर तेंच सांगता जें कितें हांवें सुरवेर चिंतप दिल्लें तें वय म्हणून हें देवाचें उतर रुजू करता मुगाळ भावांनो आनी भयणीनो जायते फावटी आमी पळयता देवाचें उतर संदर्भाच्या भायर आमी वेलें जाल्यार तें देवाचें उतर आमी सूख रितीन समजता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीन आमी पळयता जायत्या पंगडाचे जायत्या पंगडांक गेल्ले ते कितें करतात जायते फावटी संदर्भ भायर एक देवाचें उतर तुमचे समोर दवरतात आनी म्हणटात अळे देवाचें उतर अशें अशें म्हणटा आनी तुमी पातयेतात न्ही गे आनी तांणी सांगिल्लें सत म्हणून चिंतून जायते फावटी जायतीं जाणां कितें करतात कॅथलीक पवित्र सभा सारकें शिकयना कॅथलीक पवित्र सभा सूख शिकयता आनी त्या देखून फाटल्यान वेतात काल एकली कोडयालतावन एकली आयिल्ली तिच्या पुता विशयान ती उलयतली एक पूत आनी एक धूव तो पयलें रेतेरेंक हांगा तांकां सगळ्यांनी वेतलो खंय केदाळा तें एम्परर इमॅन्युएल म्हणून तुमी आयकलां गे आयकोना कोणा केरळांत एक पंगड आसा तांची भेट जाली खंय तांची भेट जाल्या उपरांत हो सकास बदलूंक सुरू जालो सकास पयल्ल्यान ताणें कितें केलें गे म्हळ्यार आवय बापाय लागचें बेसांव मागचें सोडलें ताच्या उपरांत तेर्स म्हणसो सोडलो ताच्या उपरांत मिसाक वेचें सोडलें हांवें हट केलें अळे म्हाका तुवें मिसा पावयचें आनी मिसाक पावयतलो खंय तूं वस हांव येता म्हणटलो आनी कारार रत्त बसतलो खंय ताच्या उपरांत अशें एक एक सोडून आयिल्लो आनी ताच्या उपरांत अखेरीक एक दीस ती कामांत हांव पाटी येता आसतना घरा येता आसतना ताचें कूड पळयतात खंय कूड सगळें खाली केलां खंय ताचें एक वस्तूर सयत कुडांत ना पोटली बांदून तो गेला म्हणटात फादर 2-3 वर्सां जालीं आमी फोन केल्यार उलयता पूण ताजें एकच कंडिशन हांवें घरा येयचें जाल्यार हांवें तुमचे लागीं उलयचें जाल्यार तुमी म्हज्या सांगाता येयचें हांव आसलेल्या पंगडाक तुमी येयचें ज्या पंगडांत आमी आसा तो पंगड मात्र अखेरेक सलवासांव जोडतलो ह्या पंगडा भायर सलवासांव ना आनी बापा साहेबा विरोध याजाकां विरोध धर्मिकां विरोध कॅथलीक सभे विरोध इतलें उलयता खंय ती आवय हांगासर आयिल्ले काल दुवेक आपोवन हाडन मस्त बेजाऱ्यांत आसा पळया मगळ भावानो आनी भयणीनो पळया एका संदर्भ भायर एक उतर आमी वाचलें जाल्यार आयकलें जाल्यार तें आमी सूख समजता एग्जाम्पलियन्स आनी त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो संदर्भ गर्ज तें एक उड आसता वरा खंयच्या संदर्भार इंग्लिशान कॉन्टेक्स्ट म्हणटा खंयच्या संदर्भार हें देवाचें उतर दिल्लें
तो संदर्भ समजून घेवचें गरजेचें ताचो खरो अर्थ आमकां मेळाचे जाल्यार एक ल्हानशें एक एग्जाम्पल तुमकां दिता. आतां दोग इश्ट आसात म्हूण चिंत्या, मोगाचे इश्ट. एकलो इश्ट म्हणटा अळे हांव तुका जीव मारता कळ्ळें गे म्हणटा. कोण गे एकलो आयकाता गे आयकाता. आयकल्ल्याक ते इश्ट म्हणून गुत्तो आसल्यार तो एका रितीन समजाता न्ही गे वय गे न्ही एका रितीन समजाता. ओ काले साहेबा तुजे तमाशे म्हणटात तमाशांनी काण घेता वय गे न्ही एकच उतार. जर ते दोग बद्द विरोधी म्हूण ताका कळीत आसा जाल्यार ताणें तेंच उतर अर्थ करून घेवची रीतच बदलता वय गे न्ही वय. सेम उतर फ्रेंड्सा मुखार एक फ्रेंड्सा मदें एक अर्थ दिता, दुस्माना मदें आनी एक अर्थ दिता. त्या देखून मग बाबान आनी बेनिनो संदर्भ गरजेचो. आतां आमी आयकल्लें हें देवाचें उतर खंयच्या संदर्भार तें सांगलां म्हळ्यार आमी पळोवची गरज आसा. थोडी वाक्यां आमी फाटीं गेल्या जाल्यार आमकां थंयसर कळटा कितें म्हळ्यार कर्नेल म्हणलो एकलो आसा. कोण तो? कर्नेल. कर्नेल कोण जावन आसलो? जुदेव जावन आसलो गे? ना, तो जेंतील जावन आसलो. जेंतील जावन आसलो. आनी त्या जेंतील जावन आसलेल्या कर्नेलाक एक दर्शन मेळटा आनी त्या दर्शनांत तें ताका कितें समजता की म्हळ्यार पेद्रू म्हणलो आसा ताका मेळ आनी ताचे लागीं उलय आनी तो कितें सांगता तें तूं कर. एक जेंतील आनी ताका पळया देवाचें मांडावळ कर्नेलाक दर्शन मेळटा आसतना थंयसर पेद्रूक एक दर्शन मेळटा. त्या दर्शना विशयान तुमकां कळीत आसा. तें दर्शन कितें गे म्हळ्यार थंयसर एक पडदो कसो देंवता आनी तातूंत विविध मोनजाती थंयसर तो पळयता, जीवदाळ्यो थंयसर पळयता. आनी त्या दर्शनांत ताका एक आवाज आयकता. तें कितें म्हळ्यार पेद्रू उठ मार आनी खा. आनी तो पेद्रू कितें जाप दिता? हांवें केन्नाय अशुद्ध आसलें केल्लें ना. जीवदाळ्यो कोणी कथा गे सांगा. आं जीवदाळ्यो कोणी कांय ना न्ही गे. तें जुदेवांक खावंक नजो जाल्ली वस्त तशी आसली. पूण तो ताळो कितें सांगता ताका? जें कितें देवान शुद्ध केलां तें अशुद्ध म्हणा नाका. तें अशुद्ध म्हणा नाका. जें कितें देवान शुद्ध केलां तें अशुद्ध म्हणा नाका. पळय ताचे उपरांत कर्नेल ताका भेटता आनी ह्या दोनी दर्शनांच्या उपरांत पेद्रू कितें समजता गे म्हळ्यार जाय की देव ताका कितें सांगता गे म्हळ्यार देवान ताच्या पुता मुखांत्र आमकां हर एकल्यांकी शुद्ध केल्यांत. वर आमकां हर एकल्यांकी शुद्ध केल्यांत. ताच्या पाशावा मुखांत, ताच्या रक्ता मासा मुखांत्र, ताच्या मोरणा मुखांत्र ताणें हर एकल्यांकी अशुद्ध केल्यांत. त्या देखून मग भावांनो भयणींनो एक उडास दवरा. स्वामी जेजू क्रिस्त मरण पावलो काल क्रिस्तावांक ह्या जुदेवां खातीर मात्र न्हय, तो हर एकल्यां खातीर हांगासर आसलेल्या हर एकल्या मनशां खातीर तो मरण पावला. ताची सोडवण ताणें सट्टांक उक्ती करून दवरल्या आनी त्या देखून तो ताळो म्हणटा जें कितें देवान ताच्या पुता मुखांत्र शुद्ध केलां, हर एकल्यांक शुद्ध केलां तें अशुद्ध म्हणा नाका. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार पेद्रूक समजता
जंतिलांकी हांवें शुभ वार्ता परगट करी जाय. जंतिलांकी देवान ताचें राज उक्तें केलां. पूण ते जंतील जावनूच उरल्यार ते राज तांकां मेळटा गे ना. जंतील जावनूच उरल्यार तांकां ते राज फावो जाता गे ना. त्या देखून ह्या कर्नेलान कितें केलां? कर्नेलान तो जंतील जावन आसतानाच उडास्तो वरा तो सगळो बूक तुमी वाचतात जाल्यार घरा वचून एक फावटी वाचा. 10वा अवस्वर दमदूतांची कृत्या पुस्तकांतलो 10वो अवस्वर. तो जंतील आसलो जाल्यार तो कोणा लागीं मागतलो? तांच्या देवा लागीं मागनातलो. बदलाक इस्रायेलाच्या देवा लागीं मागतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी त्या देखून इस्रायेलाच्या देवा लागीं मागतलो जाल्ल्यान थंयसर ताका दूत म्हणटा, अळे कर्नेला भिये नाका, तुजें मागणें आयकलां. अळे थंयसर पेद्रो आसा, थंयसर त्या पेद्रोक आपोवन धाड आनी तो कितें सांगता तें तूं कर. पळय म्हाका बाबान आनी बेनीनो, तो बोळू कितें जाता म्हळ्यार अखेरीक आमी पळयता लांब आसलेली ती काणी इल्ली मोटवी करची जाल्यार अखेरीक आमी पळयता थंयसर भावार्थ दवरलेल्या त्या कर्नेलाक आनी ताच्या सांगात आसलेल्या जायत्या जंतिलांक हें पेद्रून सांगचें देवाचें उतर आयकता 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 कितें जाता की म्हळ्यार तांचेर पवित्र आत्मो देवून येता. तांचे पवित्र आत्मो देवून येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताणें दवरलेल्या भावार्थाक जंतिलांनी त्या इस्रायेलाच्या देवाक दवरलेल्या भावार्थाक लागून आनी त्या भावार्थाक लागून ताणें देवाचें उतर थंयसर चित दिवन आयकलें देखून पवित्र आत्मो तांकां मेळटा. आनी ताचे उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा की म्हळ्यार अळे देव तांकां पवित्र आत्मो दिवच्या मुखांत कितें सांगता की म्हळ्यार आमी जी कितें सोडवून जेजून आमकां कुर्सा मुखांतर जोडून दिल्या आनी जी सोडवून पवित्र स्नान मुखांतर ती आमकां मेळटा ती तांकां जंतिलांकी मेळचे खातीर आतां आमी तांकां पवित्र स्नान दिवचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तांकां पवित्र स्नान आमी इन्कार करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी त्या देखून कितें करतात? पवित्र स्नान पेद्रू दिता. थंयसर पळय म्हाका बाबान आनी बेनीनो, जर सकट धर्म एकत म्हणल्यार चिंताप ह्या उतरांनी आसलें जाल्यार पेद्रू कितें सांगता आसलो? तांकां पवित्र स्नान दिवचें म्हण गरज ना. तांणी जंतील जावनूच उरल्यार ते बचाव जातात. वैगी न्हय. तांणी पवित्र स्नान घेवचें कितें गरज आसली? देवाची चिंताप तें आसलें जाल्यार तांणी खंयच्या धर्मांत आसल्यार ते बचाव जातात म्हणल्यार देवाचें चिंताप आसलें जाल्यार तांणी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत देवाचें वळख जाल्या उपरांत तांकां पवित्र स्नान दिवची गरज आसती ना. त्या देखून हांगासर आमी पळयता मोगल बाबान आनी बेनीनो, पवित्र स्नान थंयसर त्या जंतिलांक पेद्रू दिता. त्या देखून हांगासर हीं उतरां आमी अशें समजा जाय. ती उतरां सांत पळया, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोन चलता, कर्नेल कितें करता? देवाक, इस्रायेलाच्या देवाक भियोन चलता. कर्नेल कितें करता? तो इस्रायेलाच्या देवान कितें करीचें म्हणून सांगलां तें करता, तें सारकें करता. तो इस्रायेलाच्या देवा लागीं येवन सारकें आसलें करता. पळया. आनी तशें जाल्यार तो खंयच्या वंशाचोय जावं दी, तो इस्रायेलाच्या देवा कुशी येवन त्या देवान सांगलें सारकें आसा तें करता जाल्यार तो देवाक मानवता. ह्या रितीन आमी हें देवाचें उतर समजा जाय. सोडल्यार तो खंयच्याय वंशांत आसूं दी, खंयच्याय हातून आसूं दी, तो बचाव जाता म्हणल्यार अर्थान हें देवाचें उतर आमी घेवंक जायना. त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनीनो, हें देवाचें उतर ह्या रितीन आमकां स्पश्ट करता. हाकाच लागून एक मेट आमी मुखार वचून मोठव्यान सांगचें जाल्यार आमी पळयता मोगल बाबान आनी बेनीनो, जर पवित्र स्नान काण घेवन
पवित्र स्नान काण घेवन पवित्र सभेत येवची गरज नातली जाल्यार देवान ह्या जेजून सांगच्या ह्या उतरांक अर्थ येतो ना आसलो. खंयचें तें उतरां आमी पळोवया. प्रत्येक जावन आमी पळयता. जुवांचो वंजेल अध्याय 3 ओळ 5. जेजू कितें सांगता पळया. सतस हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्माल्ले करीत कोणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक सकोसो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळया, ही कोणाच्याय दुसऱ्या मनशांची उतरां न्हय, जेजूचींच उतरां. जेजू कितें म्हणटा, सतत हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्माले करीत कोणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक सकोसो ना. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान म्हळ्यार कितें? पवित्र स्नान घेवन त्या पवित्र सभेंत रिगल्या करीत आमी बचाव जायना. सर्गींच्या राजांत आमी रिगाना म्हणटा. त्या देखून पवित्र स्नानाचो महत्व हांगासर जेजून ताच्या उतरान सांगलेलो आसा. आनी एक उतर आसा, मातेवाचो वांजेल 28 अवस्वर 19 वळ. थंयसर जेजू एक आदेश दिता. पळया, आदेश, फर्मान तो दिता, कमांडमेंट तो दिता. ते कमांडमेंट कितें आसा? तो म्हणटा, देखून वसा आनी सुमेज परजांचे शिस करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया. सुमेज परजांक शिस करा. पळया, जर सक्कड धर्म एकत्र जाल्ले जाल्यार, सक्कड धर्म एकाच देवा कशें वेची वाट जाल्ली जाल्यार सक्काळांक वचून म्हजे शिस करा म्हणून सांगच्याक तितलो अर्थ येता गे? ना न्ही गे. देवाने सांगाचें म्हणून ना, ते थंयच आसूं दी, ते तांच्या रितीन बचाव जातात म्हणून सांगीत आसलें न्ही गे. पूण हांगासर मगाळ बाबान आनी बेनीनो हें उतर आमकां स्पश्ट जाता. कॅथोलीक पवित्र सभेची दोतोर 1257 अंक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार एक उतर आमचे समोर दवरता. ते म्हणटा, पवित्र सभेक बचाव जावंक आसची एक मात्र वाट कळीत आसा. समजलें मग? पवित्र सभेक बचाव जावची, सोडवून जोडची एक मात्र वाट कळीत आसा. ती कितें गे म्हळ्यार आमी पवित्र स्नान घेवन त्या जेजूच्या मिस्तीक कुडीच्या एकवटांत येवचें, पवित्र सभेंत येवचें आनी तसल्यांक सोडवण मेळटा. ही वाट मात्र कळीत आसा. पूण आखेर करच्या पयलें एक सवाल आमकां विचारयेत. तर हेरां बचाव जायनात गे? पोरण्या सोल्ल्यांत आसलेलीं मनशां आसात. अब्राहम, ताच्या उपरांत इजाक, जाकोब, ताणें पवित्र स्नान घेतला गे. पवित्र स्नान आयिल्लो जेजूच्या स्नाना उपरांत न्ही गे. तांकां कितें? मगाळ भावान आनी बेनीनो, तीं कशें बचाव जातात म्हणून आमकां कळीत ना, पवित्र सभेक कळीत ना. पूण देवाचो वेगळो वांटो आसात. पूण एक उडास दवरा, कोणाक ही वाट कळीत आसा? कोणाक सोडवणेची वाट कळीत जाल्ली आसा, सुवार्ता परगट जाल्ली आसा, सुवार्ता आयकल्ली आसा, तांणी येस वाटेंतल्यान वचून ती सोडवण जोडोवंक आसा. हेरां विशांत तें देवाक सोडलें, देवाच्या विभिन्न वाटांक सोडलें, तें आमकां कळीत ना. पूण जें कितें आमकां कळीत आसा तें आमी करूंक आसा. त्या देखून मगाळ बाबान आनी बेनीनो, आमच्या ह्या धर्मा विशान जो धर्म आमकां सोडवून दिता, त्या धर्मा विशांत आमचें तें मोग आसूं. त्या धर्मांत वागोवंक आमी प्रयत्न करया. तें पवित्र स्नान
आमच्या भुरग्यांक इन्कार जायनातलेल्या बरें आमी पळोवया आनी प्रत्येक जावन आमी पळयता अन्य धर्मांच्या चेड्यां लागीं चेडवां लागीं काजार जावंक सोदता आसतना आमी पळोवया. त्या देखून आमी पळयता तसलें काजारां पवित्र सभा दुकान म्हळ्यार बरें करता, संतोशान न्हय उडास्तवर. आनी ती फॉर्मां भरता आसतना तांकां एक वोत सयत काण घेवंक आसा. तें कितें म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक आमी क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे वागयता म्हणून ताणें सांगल्यार मात्र तें काजारां करूंक पवित्र सभा उपेगी दिता. कित्याक पवित्र सभेक कळीत आसा क्रिस्तांव जावचें, पवित्र स्नान घेवचें, सल्वासांवां कितलें गरजेचें गे म्हणून. पूण काजार जावच्या खातीर कोणा तडपटी वोत काण घेतात, सायन घालतात. ताज्या उपरांत काजार जाल्या उपरांत तें कितल्या मापान त्या चेडवाच्या हातांत आसा तें आमकां कळीत ना. चरख्यांचें जाल्यार ओके थोड्या पटी तांच्या भुरग्यांक जाता वॉल आनी परत दिवंक, चरके कॅथोलीक आसा जाल्यार. पूण चेडवां दुसऱ्या धर्मांक आमच्या कॅथोलिकाचें दुसऱ्या धर्मांक गेलीं जाल्यार ताच्या उपरांत तांकां कळीत ना तांच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान दिवंक, तांच्या भुरग्यांक ह्या धर्मा प्रकार वागोवंक तांकां अवकाश करून दितात गी, सोडतात गी, कसो अडखळ येता तें कळीत ना. त्या देखून मोगाळ भावन भयणीनो, तितल्या पयसव्याच्या बदलाक, तितल्या कॉम्प्लिकेशनान करच्या बदलाक मोगार पडटा आसतना आनी एकल्या तें एट्रॅक्ट जाता आसतना चिंतून पळया, हें सगळें धर्मांचें सल्वासांवांचें आनी कितें तें सगळें चिंतपां आमच्या मतींत आसूं दी. आनी ती चिंतपां आसून आमी सिलेक्शन करया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हो पवित्र स्नान, हो धर्म, ही शिकोवन आमच्या भुरग्यांक ती मेळनासतना रावचे तसली विंचून केदेंकच आमी करिना जावच्याक आमी प्रयत्न करया. हे दिशेन आमचो धर्म जो जावन आसा कॅथोलीक धर्म, ताचे तावन आमकां सल्वासांव मेळटा म्हणून तो भावार्थ, तो विश्वास आमी आमचो घट करून दवरल्यार खंडीत जावन असल्यो सुखी आमकां आडावंक जातात, असले निर्धार आमकां आडावंक जातात, असल्यो विंचोवण्यो आमकां आडावंक जातात. ह्या भावार्थान आमचें जिवीत आमी जियोंक ह्या सोम्यांतावन, ह्या जेजूतावन गरजेची ससाय, गरजेचो आदार आमी मागून घेवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हर्षितांव तुका सोम्या जेजू, वंदितांव तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे घडीभर आमी मौन रावया, दिंबेर आमी पडया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान कुर्सार मरून आमकां सिरकेंचें राज उक्तें करून दवरलां. ताचें तें एकवटलेल्या आमी जें कितें सारकें करी जाय म्हणून आमकां ताचे शिकोवणे मुखान जेजून सांगिल्लें आसा, त्या प्रकार आमी करूंक, आमी जियोंक आनी देवाक मानवल्लीं जावन जियोंक आनी सर्गेंचें राज आमी हर एकल्यानी जोडूंक गरजाची कृपा आमकां दी जेजू म्हणून आमी मागया. ह्या मागण्या सोबें आमचे इतर गरजोय सोम्या समोर आमी दवरया. आमकां तो राखता, आमकां तो सांबाळटा, आमची तो जतन घेता. किर्तनकार म्हणटा मोत मरण किर्तनांत 18व्या बळीन, जीं सर्वेस्पराक भियेतात, जीं ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. देवाची दिश्ट तांचेर आसा. कोण देवाक भियेतात, कोण ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर सर्वेस्पराची ह्या देवाची दिश्ट पडलेली आसता. ताचे दिश्टीन सगळें बरें जाता. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन ह्यो आमच्यो गरजो ताचे समोर आमी दवरया.
ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आमच्या कश्टांतले आमकां वाटय, आमच्या गरजांत आमकां पाव म्हणून आमी मागया आनी ताचे वर्ती बेसांवां आमचेर देंवच्या खातीर गीत गावन ताका आमी आराधन करया. येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हळ्यार गीत आमी आतां गावचें. भावार्थाचे बळ दिव्या, जशे बापा तशे पुता, उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका साळ्यान हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.